पयलें दृश्य जुजे नजरेतांत. जुजे न्हिदूंक तयार करता तरी तो खंतीन आसा. तो खटल्यार बसता, थोड्या वेळान उठता. म्हाका मिस्तेर समजना हें कशें घडचें. मरी आमची गांवची एक सुबीत चली, पूण ती गर्भेस्त आसा म्हणून खबर जाल्या. तिचे लागीं लग्न जावन एक सुंदर कुटुंब बांदूंक हांव चिंतन आसलो. पूण आतां हांव कितें करूं. तिचे लागीं लग्न जायनासतना तिका आपाकीत हाडूं. मैजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिका हेर दादल्या संगी संपर्क आसा म्हणून परगडक मानकन तिका जिवेशी मारूं. ना ना, हांव तशें करचो ना. हांव तिका गुपीत सोडटा. तिचे इतल्याक ती जियो. जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पतीन म्हूण स्विकार कर. तिचे लागीं लग्न जा. तिका तुज्या घरा हाड. जे कितें तिचे थंय जालां तें मनशा वरवीं न्हय, बगा देवाच्या मांडावळी वरवीं आनी पवित्रत्वाच्या सक्तेन जालां. आयक, ती एका पुता प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय, कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पदकांतली सोडयतलो. विचित्र सोपान. देवदूताक आयकूनचे म्हजे हें भाग आतां म्हाका सगळें स्पश्ट जालें. मरी नितळ आनी निस्कळ, देवान विंचलेली स्त्री. तिचे तावन संवसाराचो सोडवणदार प्रकाशतलो. हांव मेस्सियाचो रत्न जातलो. केदें वते भाग म्हजे. इसाया प्रवाद्यान सांगल्ली उतरां खरी जाल्यात. एक ओंकार सारी गर्भेस्त जाताली आनी एका पुताक प्रसूत जाताली आनी ताका इम्मानुएल म्हणटाले. मरिये वरवीं मेस्सिया जल्मातलो. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव. ताणें आपले परजेची भेट केल्या. आपले उतर ताणें पाडला. तो खरोच विश्वासी. हांव देवदूतान सांगले बरी करतलो. तिचे लागीं लग्न जातलो. तिका म्हजी पतीन म्हूण घेतलो आनी हे घरी तिचे संगी जियेतलो. तिका मोगान आनी मानान लेखतलो. तिका केदींच आपाकीत हाडूंक कारान दिवचो ना. सोमी देव तुजो येता पदकांतां सोडून. तुका उगड तुजे दोळे, लोकांचो मोपोळे तो येता. संत समाधान दिवच्या ओठो जेरुसल्या. देव सोडवणदार तुजो येता. Sapraka
देवाच्या गोठ्यात जन्माला आस आमचो चढवणदार मोयेचे द्वारे आयलो संसारे रायाचो राय करया नमस्कार नमन नमन बाळुका करया मुळव्याचे गायन नमन नमन तारुका गाव्या गीता उल्हासान नमन नमन बाळुका करया मुळव्याचे गायन नमन नमन तारुका गाव्या गीता उल्हासान. चवथें दृश्य जुजे नाझारेतांत. जुजे आनी 12 वर्सांचो जेजू तांच्या वावरा जाग्यार वावर कर नासात. जेजू जुजेक आधार दिता. मोरी एके कुशीन आसा. मोरये पास्का बेस्ताक आनी थोडेच दीस आसात. आमी जेजू सांगी जेरुजलेमाक वचूंक जाय आनी ताका जेरुजलेमाची व्हडवीक दाखोवंक जाय. 12 वर्सां भरतना भुरग्यां संगी टेंपलाक वेचो आमचो कायदो. सुमार 60 मैलाचे पयणते चडून 3 दीस लागतात. मोयजेची नियमशास आमी पाळूंक जाय न्हय. पास्का बेस्ताक जेरुजलेमाक वेचे एक विशेष अनुभव. जेरुजलेम देवाच्या घरा वचूंक हांव अतिरेकतां. थोडेच दीस पुता उपरांत आमी जेरुजलेमाक चलया. सर्वेच पोराची घरी वचूया म्हणटाना हांव संतोसलो. आमी सर्वेच पोराची घरी अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो वर्तो संतोष म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुजलेमा. तुज्या दरवाटेचेर आसात आमची पावलां. तुज्या दाराच्या भितर आसात आमचे पाय. ताची भलायकी बिगाडल्या हांव चिंता. ताची गडी लागीं पावल्या. माय तूं भिये नाका. सर्गींचो बाप अब्राहमाच्या गोपान ताका जागो दितलो. देवाची कुशी सदैव जावं. देवाच्यो वाटो आमी आटापूंक जायनात. देवान ताका दिल्ले विसांव ताणें वो वापूर बायेन केला. देव ताका ताचें इनाम दितलो. तो एक नितीवंत मनीस. तो एक नितीवंत मनीस. ताणें आमच्या पुर्वजाची नियमां खरेपणी पाळल्यात. बापा तुझ्या हाती जीव अपसेता. ताचे संवसारी पैण संपले. Be
Thank you.